हॅलो गोयकारांनो, काढली जीभ लायली तयाक, फेसबुक प्रोफाईल हा म्हणून मारलो कमेंट. आज ही परिस्थिती आमची युथाची झाली असा. कालचे एक स्टेटमेंट जो व्हायरल जाता की शिरगांवकी जात्रा ते होमकण घालता थंयसर पोल्युशन जाता म्हणून. एक गजल हांव सांगूंक सोदता की आमचे गोंयचे कितलेशे ट्रेडिशन आसा, त्या ट्रेडिशनाक आमी होमकण, आमच्या जात्रेंक होमकण, आता शिरगांवची जाता तशीच आमची कुडका वडवळा जात्रा जाता थंय होमकण घालता. आता हे होमकणाचे पोल्युशन जे म्हणटा पळय, हे पोल्युशन जेन्ना जंगलां जळटाली पळय, जेन्ना पॉलिटिशियन जंगलां जळयताले आपले प्रॉपर्टी हजप करपाक लागून, जेन्ना बिल्डर जंगलां जळयताले, दोंगर व्हडले व्हडले दोंगर काबार जाताले पोल्युशनाक लागून, जेन्ना वास्को काबार जाता, तेन्ना हांव ह्या मनशांक केन्ना खंय पळयना. सो हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की सोशल इश्यूज आनी रिलिजियस इश्यूज मिक्सअप करिनाका. वो एक्च्युली पळोवपाक गेल्यार ट्रेडिशन जो आहा पळय तो परंपरेन चालूच आसा आनी हो चालू उरतलो. पूण ह्या लागून ते कंट्रोवर्सी क्रिएट करपाक लागून हांगासर तुमी कितेंय आसा म्हणून थंयसर खंयी घालनाका. रिक्वेस्टींग एवरीवन, जे कोण पोल्युशनाक लागून लडोंक सोदता न्हू, तेंच्यांनी भायर सरपाची गरज आसा. की जेन्ना पोल्युशन हांगासर एका जाता तेन्ना कोळशाक लागून पोल्युशन जाता, तेन्ना दोंगर जेन्ना जळटा पळय आनी जळयता पळय, तेन्ना ते दोंगर वाटोवपा खातीर भायर सरपाची गरज आसा. तेन्ना म्हाका हे लोक दिश्टी पडना जे कमेंट घालता ते. सो कमेंट घालता तेन्ना चार फावटी चिंतात आनी कमेंट घालात, आनी बेश्टे आसा म्हणून कमेंट घालनाका, आनी थंयसर रिलिजियस कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करपाक लागून वचूं नाका. देव बरें करूं. मॅडम, तुमचें नाव सांगा पहिले. माझे सेंटर रॉड्रिगीस, हांव म्हापसा रावता. ओके. आणि कालच्या दिसा एक तो पोस्ट व्हायरल इंस्टाग्रामाचेर झाला पळय, तो चुकून माझ्या चेडवान तो पोल्युशन तो एक मिडियाचेर एक धुंवर कसो येयलो म्हणून तिणें पोल्युशन म्हणून एक तो एक पोस्ट केलो आनी तो एक व्हायरल झालो. सो तें नकळो ते तेणें कितें अशी मिस्टेक जाली मागीर चेडवाच्या नांवान, आनी तुमकां हर्ट जाला जाल्यार मागीर चेडवाच्या म्हाज्या नांवानूय तुमकां हांव सॉरी हात जोडून मागता. आनी मागीर चेडवाचेर जी तेंच्यांनी एफ आय आर केल्या ती फाटी घेवची, आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसूनशन दिला म्हाका आयज, जर तर तूं मिडियाचेर तूं उलयशी जाल्यार आमी ती फाल्यां सेटल करून केस आमी फाटी घेता म्हणून. आनी जे कितें डॉक्युमेंट आमकां पुलीस स्टेशन हाडून लायिल्ले तितले आमी डॉक्युमेंट आमी सबमीट केला, आनी मागीर चेडू मायनर. आनी तुमकां सगळ्यांक तर हर्ट जालां जाल्यार म्हाज्या सगळ्या भाव भयणांक हांव सॉरी म्हणटा, आनी मागीर चेडू तुमकां सॉरी म्हणटा. आनी केन्ना तेज्या फुडें अशें जावचें ना, सगळीं आमी भाव भयणां कशीं सगळीं रावचीं एकवटान. थँक्यू.